मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकाराची भलायकी बरी ना. सुमार 8 म्हयने जाले ताचेर उपचार चालू आसात. केन्ना मुंबय, केन्ना अमेरिका, जाल्यार केन्ना ताच्या घरा कडेन. आतां अमेरिकाच्यान ताका गोंयान हाडटकच ताच्या घरा कडेन दोतोरांचो पंगड उपचार करपा खातीर आसतात. मात ताची भलायकी अजून बरी जाल्ली ना. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार बरो ना जाला तेन्नाच्यान जायते निर्णय गोंय सरकाराच्या नांवान घेतल्यात. ते निर्णय मुखेलमंत्री पर्रीकारान केल्यात काय आनीक कोणी केल्यात हो प्रश्न उपरासला. गोंय प्रदेश काँग्रेसीकय मुखेलमंत्री पर्रीकार दुयेत जाला तेन्नाच्यान जे निर्णय घेतल्यात ताचेर केल्ल्या सयांचेर दुबाव आसा म्हूण काँग्रेसीचो उत्तर गोंय उपाध्यक्ष विजय भिकेन पुलीस संचालकाक निवेदन दिला, अशें भिकेन पणजेन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन सांगलें. मेमोरंडम दिला डायरेक्टर ऑफ जनरल ऑफ पुलीस पेंजीम. तेचेर आमी मेन्शन केला आणि सब्जेक्ट हा एप्रिहेन्शन ऑफ कमिशन ऑफ सिरियस ऑफेन्सीस लायक फॉर्जरी, चिटींग अँड रिक्वेस्ट टू टेक अ एक्शन. तुमकां खबर आसतलें की आमचो चीफ मिनिस्टर बाब मनोहर पर्रीकर 9 म्हयने जाले सीक लिवाचेर आसा. सीक आहा आणि ऑलमोस्ट फेब्रुवारी 2018 पर्यंत तो ऑलमोस्ट 9 मंथ जाले. पण ह्या 9 म्हयन्यान तेंच्यांनी अजून पर्यंत मेडिकल बुलेटीन काडूंक ना. पण काल म्हाका दिसता हेल्थ 1-2 दिसां पयलीं हेल्थ मिनिस्टरान मिडियाद्वारे पॅनक्रियाटीक कॅन्सर जाला म्हणून डिस्क्लोज केला. हेच्या पयलीं आमी सांगलेलें की तुमी मेडिकल जी बुलेटीन आसा चीफ मिनिस्टराची ती कळोवची म्हणून. पण ह्या राज्यान जेन्ना चीफ मिनिस्टर ना आनी चीफ मिनिस्टर नासतना सुद्दां खुबशे मिटींग जाता, खुबशे डिसिजनां घेतली जातात, खुबशे फायल्स सायन केल्ले जातात. तेन्ना आमी मागला की जे फायल्स सायन केल्या जे डिसिजनां घेतल्या तेचेर आमकां दुबाव आहा आणि त्या खातीर आमी ती सायनी म्हाका दिसता एक तेंचो रिलेटिव्स करता काय कितें, तेंचे सहयोगी पार्टींतले मनीस करता काय तेंचो PA करता हें आमकां खबर ना. पण फॉर्जरी जाता आनी जावपाचो दुबाव आसा. पुलिशेन निवेदनाच्या आदाराचेर चवकशी करची आनी दुबाव आयल्यार सयांची चांचणी करपा खातीर धाडची, अशी मागणी भिकेन केल्या. अशे फायली पुलिसान आपल्या व्हेरिफिकेशनाक मागचे आनी गरज पडल्यार फॉरेन्सीक रिपोर्टूय तयार करचो. आनी आमी मागला की असले ऑफेन्सीस अंडर सेक्शन 465, 467, 468, 470 IPC read with section 34 and 122, 120B of IPC are made out. हे जे सेक्शन आहात तेचेर तुमी त्या सेक्शनाचेर कोण मनीस जो फॉर्जरी करता, सिग्नेचर हे करता तेचेर एक्शन घेवची म्हणून. कारण तुमी पयला आसतलें की हेच्या पयलीं थोड्या आमदारांनी फॉर्जरी केल्लेली आसा आनी तेंचेर केसी घातलेले आसले जेन्ना पयल्या फावट मुख्यमंत्री जाल्लो तेन्ना. अशे आमदारूय आसात आनी अशे BJPचे लिडरूय आसात आनी BJPचे नेताय आसात. हे पयलींच्यान जाल्ले आसा. तेन्ना आमी मागता की अशें जावचें न्हू. हे ही गजाल एक धोकादायक आसा. ही डेमोक्रेटिका खातीर एकदम घातक गजाल आसा. सो आमी मागला DIG कडेन गेले म्हटल्यार DIG म्हणालो की आपूण आतां सेक्रेटरीन वयपाचें अपॉयंटमेंट मेळोंक ना, पण आमी इनवटाक दिल्या आनी हेचेर फुडें जे डॉक्युमेंट्स आसा ते आमी आमच्या थ्रू काँग्रेस पार्टी थ्रू आमी काडटले आनी हेचेर फूल हेचेर कारवाई जावची हो आमी दबाव हाडटले.